क्रिस्ताण्याचें दुसरें सतोळें मंगळार. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान, अध्याय 18, वळी 12 ते 14. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सांडून इनांतली पेल्यान सरल्या तिका तो सोदूंक वचना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या 99 शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो सर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.